बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे, आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कश्ट मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस्त, पिडा, त्रास, कश्ट, कोठेपण, बावार्थीपण आनी गरिबसाण पयस केली देखून. सर्गीच्या बाबा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव सदांच पवित्र रावन जेजूचे भाशेन, जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान मरो पासून अजापां, मिलाग्रो आनीक विजमितां करतलो. आमेन. आयज तारीख जावन आसा 22 मायाची 2021. हांव सहजमतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडिओ चोयले ती पवित्र जाली म्हणून आनी जेजूचो वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. येवकार तुका आनी तुजे फामिलीक यूट्यूब लायव्हाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तुमकां सगळ्यांक देव एक बरो आयचो दीस दिवं. मार्क ओवेस वर 5 वळ 27 37 30 आनी 7. आनीक पेद्रू, जाकोब आनीक जाकोबाचो भाव जुआंव हांचे हांचे भायर जेजून कोणाकूच आपणा बरोबर येवंक दिलें ना. देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याच्या घरांत भितर सोदतोच जेजून गळबळ जाता तो देखलो आनीक व्हडल्यान रडटालीं आनीक जायतें सांगून विलापतालीं ती ताणें पळयली. हिंगा मोन्ना घरा कडेन कितें जाता तें जाणाय तुमी. बोब मारताय, शेजऱ्यां आपयताय, सोयऱ्यां आपयताय आनीक मागीर व्हडल्यान बोब जाता. मनीस जेन्ना मोत्ता तेन्ना हेंगलें चेडूं तेन्ना मेल्लें, गोड चड वगो जावन आसतलो, पूण धर तूं. हिंगा जेजू कितें करता, वाटेर भायर सरपाक चड जायत खूब लोक आसलो, पूण जेजून कितें केलें, कोणाक येवंक दिलें ना. कितें केलें, फकत 3 शिसां घेवन जेजू गेलो घोडे दुसऱ्या शिसांक लोकां बारबर दवरलो आसतलो, फाटल्यान उरपोवन जाल्लो तेंचे बारबर. तेका प्रिचींग, टिचींग, हिलींग घोडे ते फाटल्यान कोताले आसतले. कित्याक फकत हिंगा आमकां मेळटा की पेद्रू, जाकोब आनीक जुआंव तिगांकूय जेजू घेवन आनीक हो व्हडील आसलो म्हणटा, देवस्थानाचो व्हडील आसलो चेड्यागेलो पाय, आनीक तेंचे बारबर येयल्ले ते, हे तेका मॅसेज घेवन येयल्ले ते की चेड मेले म्हणून. आतां हेरांक कित्याक वयलें जेजून? आतां हेरांक तर सगलो लोक तर गेल्लो जाल्यार वाटेर खबरो जावपाच्यो. तुमी जाणाय लोकांगेल्यो खबरो केसो जाताय तो एक मातशें न्यूज मेळपाचो. आतां हें जेजूच्या कानार पडलोलें की तेगेलें चेडूं मेल म्हणून, आनीक सगल्या लोकांक घोडये आयकोना आसतो घोडी, तेणें घोडये तेच्या कानार सांगलो आसतलें. आनीक जेजू लागीं आसलो म्हणटकीर जेजू तें आयकपाक मेळ्ळें, कित्याक चड लोक आसलो न्ही, लोकांगे सिंतीर गोळी तेचेर नासलो आसतलो. तर जेजून तेका कोणाक व्हरोनाय बारबर, तिनूय शिसां घेवन जेजू गेलो. आमी जेन्ना पवित्र कातोलीक जातली तुमी, हांव जाल्यार 8 म्हयने जाले, तुमी तर न्यू येयलें चॅनलाचेर, डिस्क्रिप्शन आसा 5-10 मिनट तुमकां पुरो पवित्र कातोलीक जावपाक. आनी मागीर पवित्र कातोलीक जात्रे सगळें कोरे 10% देवा गेलें देवा दियाय, बावाडटा ना कायदो न्ही, आमी आतां कायद्या न्हय, कायद्याचो ओल्ड टेस्टामेंट, आमी आतां भावार्थाचेर आहाय. कित्याक आमकां जेजून सांगिलां देवाचें राज्य बी बियांच्या पोरी सांसवाच्या बियांची एक उदाहरण दिलां जेजून. तर बी म्हळ्यार कितें, जें म्हाका जायें तें हांवें ओंपूंक जायें. आमकां सगळ्यांक जिवितांत जगपाक दुडू जाय, शॉपिंग आहा, घरां आहा, भाटां आहा, गाडी आहा, भुरग्यांक शिकोवप आहा, दिसपे जाय, दुड जाय, दुड नासतना जाता. जेजून सांगिलां रस्त्यार बसून भीक मागाय म्हणून ना, तर दुड आमकां जाय. आनीक जेन्ना आमकां दुडवांची गरज आहा तेन्ना आमी कितें करपा जाय तें दुडू आमी वोंपूंक जाय. कळ्ळां? जेन्ना तूं काम करता 10% तूं देवा दी, बरयलो आहा ओल्ड टेस्टामेंटान बरयलो आहा. आनीक तुका 100 वाटांनी देव फारीक करता म्हणून. नव्या टेस्टामेंटान तेज्या आनी 100 देखून ना. नव्या टेस्टामेंटान जेजून म्हणलां हांव येयला तुमकां सुबान पूण जिवीत दिवपा, म्हळ्यार एबांडन्स. तेका आनी हें ना, तेका मेजप बेजप कांय ना. तर आमकां दुडवांची गरज आहा म्हणटच आमी दुडू खर्च करपा जाय. म्हळ्यार कितें 10% आमी देवागे देवा दिवपा जाय. तो 10% देव आमकां उणें 100 गुणांनी परतून करतलो. तर देवाचें राज म्हळ्यार एक बियांच्या परी, जें आमी घालताय तें आमकां परतून मेळटा. जितलें आमी ओतमे दुसऱ्यांगे साल्वार करताय तितलें आमगेले गोराब्यांतले ओतमे साल्वार जाताय. गुच्च्यांगेले भुरग्यांगेले, शेमाय शेपाय गेले, मागीर बायलेगे हाटीन, घोवागे हाटीन, कोण आहाय ते हाटीन, सगल्यांगे ओतमे मागीर ती साल्वार जायत वयताय तेश कोन्न. पूण तूं कितें करपा जाय, तुवें जे परी शेतकामती बी वोंपता आनीक आपलो धंदो चलयता ते भाशेन आमकां तो संवसारांत जियेवपा जाय जाल्यार आमी जें आमकोडे आहा, जी आमकां गरज आहा तें आमी सगळें उजार करपा जाय. आनी तें आमी उजार केले उपरांत आमकां तेजो फायदो भरपूर सगळे वाठारांनी आमकां फायदो जातलो. आमी आतां पवित्र कातोलीक जालीं. गोंयांत कोण नासलीं जाणाय तुमी. तर आतां पवित्र कातोलीक आमी जालीं जाल्यार आमी कितें करपाचें, आमी सगळें सोडून दिवपाचें. कित्याक जेजून हें चोय सांगिलां चोय, पेद्रू जाकोब आनी जुआं तिगांकू घेवन गेलो. हेरांक कितें केलें जेजून सगळ्यांक सांडिलें, थिंगा सोडले. इतलो पळय हजारांनी लोक आहलो तेंकां जेजून व्हरोनाय. कित्याक ते वाटेर थिंग पावताय म्हळ्यार तेंच कानार कोण खबर कोण हें कोण तें कोण आमी खंय वयताय कित्याक वयताय हें सगळें बोवाळ करून ते तेंच्या सगळ्यांच्या मतींत वीख वोंपपाचें कोणाच्या चेडवा पायचें देखून तो देखून तेगे देखून बावाट आलपाचो. तर आमी कातोलीक जात्री सारकें शुटूक जावपा जाय. कित्याक जो पडे आमगेलो वायट संबंद आहा, वायट जिवीत आमी जियेताय तें आमी सगळें सोडून दिवपा जाय, बंद करपा जाय. आनीक तें म्हणटू सारकें सोंपें बंद करपा, तेका आनीक तुका आनी व्हडलो त्रास लागपा नाय. पूण कितें आमी देंवचार घोडये मोतींत घालीत जे परी जेजूच्या मोतींत घायलें की तूं वयर सान उडकी मार, बायबलाचेर बरयलो आहा तुजो पांयो एक फातराक देखून आड्डोंक दिवचो ना. तो देंवचार ह्यो सगल्यो फोट सांगता. बायबलाचेर कितें बरयलो आहा, एक पांयो देखून तुजो फातराक आड्डोंक दिवचो ना. पूण तो कितें म्हणटा, जेजू वयर सान उडी मारी, वयर सान उडी मारी म्हणटा तो जेजूक. वयर सान उडी मारल्यार कितें जातलें, तूं तकले हातरा हाडटलो, हातराचेर मारतलो, कितें कोन तूं पांयांनी पड, हाटीन पड, कितें पड, तूं हितू वयर सान उडी मार जाल्यार तूं म्हण तूं तुजें थिंगा मरोण. तकले आड्डाय कितें कर पडटा आसतना चडसो गोळे तकलेन पडत भिवन हात लावपा म्हणून तूं ट्राय करीत गोळे तकलेन पड तुका मरोत थिंगाचे ऑन the spot एक सेकंडा भितर. तर बायबलाचें कितें बरयलां आहा तुगे पांय आड्डपा ना म्हणून, पूण हिंग देंवचार कितें म्हणटा वयर सान उडी मारी, फाल्स सांगत तो जेजूक. तर देंवचार एश करून आमचे मदीं फाल्स घाता. ए तूं पवित्र कातोलीक जाल न्ही, चोय तूं एक वर बो चोयल्या एंटरटेनमेंट गेल्या मनशाक कितें आहा, एक वर बो टिवी चोय, मागीर कितें जाता टिवी चोयल्यार, तूं पड चोयता तीं सगळीं बियां, केसो बियां तूं टिवीचेर कितें बोर चोयतलो, कितें रॅसलिंग चोयतलो, कितें फुटबॉल चोयतलो, क्रिकेट चोयतलो, आनीक सिरियल चोयतलो, घोडये कॉमेडी चोयत, आनी कितें चोयत, तें सगळें तुगेलें भितर रिकॉर्ड जाता हार्ड डिस्काचेर आनीक तेजो मागीर एक दीस परिणाम जिवितांत जरूर मेळटा. तेका लागून आमी हें सगळें सारकें झिरो करपा जाय, सारकें झिरो. बरें करून आयकाय. ना पवित्र कातोलीक जालें न्ही, मनीस म्हळ्यार कितें, मनशां एंटरटेनमेंट जाय पडटा न्ही. देंवचार एशें कोन्न मोती घातलो पूण कितें जेजू वयर सावन उडी मार म्हणलो ते भाशेन बायबलाचेर बरयलो आहा की तुगे पांय आड्डपा ना म्हूण. चलोप एक जाता आनी वयर सावन उडी मारप एक जाता ना. तर देंवचार एशें कोन्न सगळें सारकें ताजें कोन्न घालतलो मोती सारकेंच मोतें. फोट आमकां देंवचार सांगोता स्वत जाल्ल्या परी. बायबला वेर सगळें हें तें गुणायतलो पूण कितें तितून तुका तो कितें फाल्स तितून जायतें आसतलें फाल्स, पूण तुका दिसतलें स्वतेश म्हणून आनीक तूं मागीर होणा पडटलो. आतां गोंयकारां मदीं कितें घडटा, हिंगा you के आहाय ओ खूंय ऑस्ट्रेलिया बी खूंय आहाय आसतली धर तूं, हिंगा you K B freedom आहा म्हण तूं, तेश कोन्न तुज्यान दुबाय बुबाय करपा जायना ह्या गल्फांनी विजान हिंगा गांवांनी. आतां you के तुका पुर्तुगेज पासपोर्ट आहा म्हणल्यार तुज्यान सिवील काजार कोन्न तुज्यान बायल म्हणून हाडपा जाता. नाजाल्यार दोगांय कडेन पुर्तुगेज पासपोर्ट आसल्यार ती सिवील कोताय आनी रावताय. इगोजी काजार जायना मागीर जातली म्हण तूं मागीर. तो देंव सारकें सांगता ए तुवें सिवील केलें ना रे, जालें तुगे काजार, जालें आयज सावन रावपा तुमी. लोकांक कित्याक पडलां, देवाक कित्याक पडलां, काजार जालें न्ही तुमी, कितें पातक कोताय तुमी ना, काजार जालें तुमी, खूंय जालें, सिवील जालें. हें सारकें हो साक्रामेंत देवान घडला ना, तें पोजोळपण. तुमी तर सिवील कोन्न तर बारबोर रावताय जाल्यार तें पोजोळपण, तें व्हडलें पातक. तर आमी सारकें शुटूक रावपा जाय. देंवचार आमकां फोटी आहा ती स्वतेश म्हणून कोण दाखयता आमकां की सिवील जालें न्ही, गोवोरमेंटाचें काम जालें न्ही, लिगली केलें न्ही तुमी, आतां तुमी बारबोर रावपाचें. बायबलाचें कितें म्हणटा, देवान जें घडलां तें मनशान मोडूं नाय. म्हळ्यार कितें, साक्रामेंत देवान घडोवपाचो, इगोजेन रेस्पेर जावपा जाय. तेज्या उपरांत मागीर तुमी घोव बायलां, तेज्या पयलीं न्ही, तेज्या पयलीं तें पोजोळपण, प्रोस्टिट्यूशन. तर देंवचार आमकां एशें कोन्न फोट सारकें स्वतेश म्हणून कोण दाखयतलो, पूण ती आसोल फोट. तर गोंयकारां एशें कोन्न जायतीं गोंयकारां आज काल जायतीं सिवील कोता येताय जालें. तर हेजो जबाब सारको फाल्स. मागीर तितून मदीं मागीर एबॉर्शन येता, तितून मदीं मागीर फॅमिली प्लॅनिंग येता, मागीर तितून मदीं जायतें येता, सगळें हें सगळें वायट, हें सगळें देंवचारा गेलें. एक फूट मातो जाल्यार न्ही 10 फूट चिंतपा जायो, एसो जाता तें. तूं एक आटी काठ मारून गेल्यार तुका मागीर आनीक 10 आडकुळे येताय ना, तूं होणा पडटा मुखार, तुका तो मागीर काठ मारलो तें काम येयना, मागीर आवट ऑफ कंट्रोल जाता, मागीर तूं होणा पडटा. जायते आतां एश कोन्न पळय रावतालीं तेंकां जायतें तेंचेर वायट येयलो आहा, तेंगेलो रस्तो तेंकां खबर ना खूंय वयता तो. जायतीं होणां पडलें, लुकसाणां पडलें, जायते भाशेन कश्ट त्रास तीं भोगताय. कोण जीं सिवील काजार कोन्न एकठांय रावताय तीं इगोर्जी काजार जायची न्ही पयलीं. तर तुका एक पयशा देखून तूं गुन्यांव कर, तुका परिणाम तुजें मरण, केन्नाच तुजेर मरण येवपाक शकता दुसरे मिनटीक सारकें, हितून आनीक दुबाव ना. तर आमी जेन्ना कातोलीक पवित्र कातोलीक जातलीं तेन्ना आमी हेजेर गोट आमी निचेव करपाचो हो सारको आमी दोळे दवरपाचो. आमी हितून पडपाची न्हय. नजर हटी दुर्घटना घटी म्हणटाय आमी हिंदीन. तर हें सगळें जायना जावपाकू आमी सारकें सिंदान रावपा जाय की बायबल कितें सांगता. बायबलाचेर बरयलां तेजी तपासणी कर, चवकशी कर. आतां काजरा एग्जाम्पल दिलें तुमकां सिवील, पूण सिविलाचें बायबल कितें सांगता? जें देवान घडलां तें मोडूं नाये. कोणें घडलां? देवान. तरी तुमी सातवो साक्रामेंत घेवपाचो, साक्रामेंत सिवील न्ही. तर आमी सारकें आमी सगल्यांनी देवागेले कुरपेंत सारकी आसपा जाय. एक तुवें तर गुन्यांव केलो, तूं देवागेले कुरपेचे भायर. तूं म्हणटलो आपूण पवित्र जालो न्ही गेले त्या वर्साक, आतां आपूण कितें जालां, आपल्या तें वाज येयली, सगळें हें करूं नाका तें करूं नाका, सोरो पिनाका, कांय करूं जायना, एक गेम चोयच्या मेळना, कांय चोयच्या मेळना, बेजार येयलो म्हाका आतां. मागीर आमकां केन्ना ट्राय करता हांव, चोया. रिटायर जातरी बरें जाता तें, घारां बसोतरी व्हडलें टेंशन आसपाना न्ही. तर तूं एक देखून मिनटी तर तूं कुरपेंतुलो देवागेले भायर सरलो, तुका देंवचार केन्नाच तुजो जीव काडूंक शकता दुसरे मिनटीक देखून, आनी मागीर तूं उपरांत इफेर्नात. तें आनी सांगपाक गरजू ना. तुगेलें तूं मेल त्या दोणा, तूं पवित्र कातोलीक आसलो, तूं मेल त्या दोणा, तुवें तूं जेजू गेलें काम कोत्तालो, अजापां मिलाग्री कोत्तालो, प्रवचन कोत्तालो, तें गरजेचें मत त्या दोणा. कित्याक आतां ही पयलीं पवित्र आसली, माजी तेणें पातक आदारलें. तर तूं मदें पवित्र जालो, परतून पातक आदारलें जाल्यार तुकाय परिणाम तोच मरण. तर आमी सारकें हितून हे सोजमणीन आमी सारकें रावपा जाय. तर आमकां पातक करपाक मनांत घोडये सोयेक देंवचार घोडये घालीत तर तुमी ताका नाकारपाचो. आनीक हे भाशेन तर केल्यार तूं जिवीत भर पवित्र जिवीत कातोलीकपण तूं भोगूंक आनीक वेव्हारां घालूंक पावतलो. आनी हे भाशेन तुका तुगेल्या आख्ख्या घोराब्याक तुका आदार करूंक मेळटलो. ती म्हणटा पवित्र जालें म्हण तूं, पूण तेकाय तुवें शिडकावणी दीत रावपा पडटली. चोय बाबा तुगेले फ्रेंड आसले, चोय गो तुगे फ्रेंड येसोली तेसोली, तुवें तेंची आमिजात सोडपा जाय. म्हळ्यार कितें त्या कडेन पोत पोतून फोनाचेर रावपाचें, कित्याक ती तुका संवसारांतूच सांगतली हेजी खबरो तेजी गजाल्यो, येसोली शिराप तेका शिराप, फ्रेंडा मदीं जाणा तुमकां केसो झगडी जाताय ती, तेगे झगडी खबरो हेगे झगडी खबरो, तें मागीर तुज्या मतींत तें बी मागीर किल्लो लागता आनीक तूं परतून मागीर लायनीचे भायर पडटाय. तर आमकां हें सगळें सोडपाकू पडटा, आमी जात फ्रेंडांची सोडपाकू पडटली. हांव म्हणना तुमकां की तुमगेलो फेसबूक एकावंट बंद करयाय, हो इंस्टाग्राम बंद करयाय आनीक हे सगळे टिकटॉक बंद करयाय म्हणना, तें तुमी चोय नाकाय. पूण तुमगेलो व्हिडियो हो आतां तुमी 24 वरां आयकाय हो व्हिडियो, आनीक फाल्यां उठोन तुमी बरोयाय आनीक हो अपलोड करयाय. इंस्टाग्रामाचे घोडये व्हडले करपा जायना, टिकटॉकाचे बी 1 मिनट वा 30 सेकेंड, तर इतकें कितें गरजें आहा तें तेजेर करयाय आनी फूल व्हिडियो तुमी युट्यूबाचेर अपलोड करयाय, युट्यूब चॅनलाचेर. तेजे भायर टेलेग्राम आहा आतां, फेसबूक हे आहा तेशें करून वॉट्सएप तेजेर अपलोड करपा जाता, तेजो एकावंट ओपन करयाय, तोय अपलोड करयाय. पूण हेर कांय चोय नाकाय. कोणा फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडलो, कितें धाडलें, हें धाडलें, तें धाडलें, घेयाय, प्रॉब्लम कांय ना. पूण कितें तुमी त्या कडेन आमी जात दवर नाकाय. कितें चॅटींग येता, कितें धाडटाय, हें धाडटाय, तें धाडटाय, खबर धाडटाय, कितें धाडटाय, गूड मॉर्निंग धाडटाय, तें देखून तुमी चोय नाकाय. चोयल्यार देखून जिविताक लाय नाकाय, आपूण तें कॅन्सील कोत म्हूण सांगाय. कित्याक तें देवा गेलें राजाचें न्ही. आनीक तुमकां तर ताका रिप्लाय करूंकूच वता, तुमगे तो चड वर्सां इश्ट फ्रेंड जाल्यार तुमी देवा गेलें कितें गूड मॉर्निंग वो गूड इवनींग कितें मॅसेज रिप्लाय कोताय ती गूड डे बी ती देवा गेलें कितें कोट घाले आनी कोरय. ह्या संवसाराचें हें तें नाका आसलोलें, हेगे कोणा हेगे कोट, तेगे कोट, हे मिनिस्टरागे कोट, तेगे मिनिस्टरागे कोट, हे फ्रिडम फायटरागे कोट, त्या प्रेजिडेंटा गेलो कोट, त्या सांता गेलो कोट, कांय घालनाकाय. तें सगळें फाल्साचें आहा. फकत जेजूच आमचो सोरवंडार, तेन्नाच आमी साल्वा जातलीं. तर आमी सगले वेळार सगले सुवातेर आमी जें पळय जेजून सांगिलां तेंच करपाचें. हिंगा जेजून कितें केलें, पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव तिगांकूय जेजू घेवन गेलो. इतली उरपों जाल्ली ओरो ना. तो तुमगेले आजरान देखून फ्रेंड आसा आहाय म्हण तूं हेजेर फ्रेंड आहाय, मागीर तुमगे फॉलोवर आहाय, आसूं, पूण तूं आयज सावन कितें करी, त्या कडेन इंटरेक्शन कोनाकाय, इंटरेक्शन कोनाकाय. आनीक तुमी हो पोस्ट हें सगळे बायबल कोर्स आयच्या दिसाचें कितें बायबल वर्स मेळ्ळा तो हे तेजेर तुमी उलोवया एक मिनटीचे आनी अपलोड करया. देवान सांगिलां आख्ख्या संवसाराक वचात, तर हे भाशेन तुमी आख्ख्या संवसाराक पावतलीं घरां रुमांतू बसून. मागीर लोकां सगळे लोक आहाय म्हण तूं वायट आहात तें सांगपाक गरज ना. तर तुका हेजेरीच तुका आपल्या प्रेयर कर, हें कर, तें कर म्हण तुका हेजेरी रिक्वेस्ट येवपाक लागतले. फ्रेंडां गेले ना जाल्यार फॉलोवरां गेले तुगे हें चोयन की तूं रोजार धाडटा म्हणून तूं प्रेयर कर, तूं करपाक शकता अशें तेशें म्हणून तुका रिक्वेस्ट येवपाक लागतले. आनी तूं मागीर हेजेरी तूं मागीर देवा गेलें वावर फुडें व्हर. मुगेलीं स्टेपां सगळीं गायलो आहाय सारकीं सोंपें तें. पयलीं कितें करपाचें, पयलें वायट वता आहा तेका धाडावपाचो त्या मनशा भितर. हांव प्रेयर घातलो हितून भितर हे दर एक व्हिडियोंत. आतां ह्या दिसांनी हांव एक एक प्रेयर एक एक व्हिडियोचे घातलो, तर दुसरे व्हिडियोचे गेल्यार तुमकां दुसरी प्रेयर मेळटली त्या दुयेंसाची. तर तुमगे खंयचे पड दुयेंसा तुका तुका प्रेयर मागिल्ले तें दुयेंस घालें. पयलीं कितें करपाचें, पयलीं देंवसरा धाडावपाचो. जालें. से टू the mountain जेजून म्हणलां, टू बी अपरुटेड जमनी वयलो and be fallen into the sea. हें करपाचें पयलें. वायट वतलें आहाय ताका धाडावपाचें. मागीर जो कुडीचो सांदो ओ वायरस कितें आहा ताका फॉर्मापाचें, I command in the name of Jesus to become brand new, to renew, to reconstruct. मुगे प्रेयर आहा म्हणटू बेश्टे आयडिया दिता तुमकां हांव. In the name of Jesus Christ, मागीर thank you Jesus, जेजूक आर्गां दिवपाचें फॉर हिलींग दीस पर्सन. अशें करून तुमी प्रेयर करया आनी मागीर तेंकांय सांगाय हें तुमी रिपीट करया म्हूण. कित्याक तेंगलो भावार्थ हाडटलो, वय आमी उलयता तें जातोलें. मागीर ते ती प्रेयर काडली, मागीर आपल्यागे घरांत मनशांचें लायतलीं हें तें करून मागीर ती देवाच्या उतरांत येतलीं की खरेंच देवाचें उतर जिवें आजून चलता, पावर आहा. तो तेंकांय कोडोन येतोलें. एक ल्हान भुरगें आसतलें 7 वर्सांचें, पांय खंय जोर येयलो, ह्या दिसांची खबर, चड दीस जाले न्हय. आनी सारको पांय कडकड्यान जोर येयलो, पांयन दोनी हात काडले आनीक चेडवान दोनी हात काडले, ल्हान ती आतां 7 वर्सां बी आसतलें. पांयगे हाटीचे धरली आनी सांगिल्ली, जोऱ्या तूं आतांचे आतां पांयचे कुडींतलो मर, तुका पांयचे कुडींत जागो ना. म्हजो म्हजी पांयची डिएनए जेजूची डिएनए जाल्या, देवाची डिएनए जाल्या तुजी. एश कोन्न तेणें देंवसराक नाकारलो, जोऱ्याक नाकारलो आनीक 2 मिनटां भितर पांय बरो जालो. केदोणा 2 मिनटां भितर. हे शेणें हे भाशेन रोजार केलें, फॉर्मायलें, हुकूम गायलो, पांय बरो जालो. तर एश कोन्नू ती हें रोजार ती उजार करूंक लागतली मागीर घरां कडेन घरांत. चोय आपलें अशें सांगलेलें फ्रेंडान, तें केल्यार तुमी बरी जातलीं, घरांतू मनशां दितलीं, मागीर तीं आपल्यागे मुखार चेयनी तेंगे आटी कोण सोयरीं शेजारी तेंकां दितलीं. एशें कोन्न आमी मनशांक साल्वार करपा जाय, कित्याक जेजू येयलो साल्वोसांव दिवपा आमकां. ओतम्याचें साल्वोसांव ही व्हडली मिलाग्री. दुयेंस म्हण तूं बरी जावपाकूच जायना, संवसारांत कितें करून जियेतो तूं? तूं तर साल्वार जायना, तूं तर पवित्र कातोलीक जायना, तुका दुसरें दुयेंस लागतलें. एक गेलें तेज्या परस मारेकार दुयेंस येता म्हण बायबलाचेर बरयलो आहा. एक दुयेंस बरें जावप म्हळ्यार कितें, तुगेले भितर देंव आसा त्या वखदार नासले तुका पेकोवण मेळटा दोणा. मागीर तर तूं पवित्र कातोलीक जायना जाल्यार बायबलाचेर बरयलो आहा आनीक 8 देंवचार बारबर भितर येतले म्हूण 8. बायबलाचेर आसून चोय कितले 8 म्हणल्यार कितें, तुगेलें पयलें कंडिशन बरें आसलोलें तेज्या परस वायट जातलो म्हूण तेंय बायबलाचेर बरयलो आहा. तेचे वेर्सा हाडलें मेळटा तें. तूं कायलींतलो उसळून उज्यां पडटलो, तुका दिसतलें आपल्याक एक दुयेंस बरें जालें पुरो, आपूण आतां मारतलो मजा, फोल्ग मारे चल. पूण बायबल कितें म्हणटा, फोल्ग न्ही, तूं कायलींतलो उसळून उज्यां पडटलो आनीक वायट दुयेंसां तुजेर येतलीं, घोडे मरण येयत सोमतेंच. तर आमी हें पळय जिवितांत पळय आमच्या वायट चलतालें, वायट संवयो वोंदावण्यो आनी हें तें पळय वायट आमगेलें आसलोलें गॅमलींग आनी हें तें सगळें आमी बंद करपाचें, झिरो करपाचो आनी जातोलें. तूं पवित्र कातोलीक जाल्यार तें सोंपें, तेका आनी तुका आनी व्हडलो तोकोस घेवपा पडना, तुका आनी आंगणो आनी हिंगा थिंगा दिम्यांनी चलपाची गरज ना, वेलांकणी बी वचोन. जेजून आमकां हिंगा हांचो सारको उदाहरण दिलां. पेद्रू, जाकोब आनीक जुआंव हांचे भायर जेजून कोणाकूच आपणा बरोबर येवंक दिलें ना. तर सगळी पोन्नी बॅगेज आहा ती आमी काबार करपाची जिवितांत, ती सोडून दिवपाची जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो. आनीक तुका तर आजून खंयचेच वस्तूचेर तर तुजो तुज्यान तर खंयचीच वस्तू सोडून जालो ना जाल्यार तूं कळ्ळें आपूण पवित्र कातोलीक जालो ना. तुका देंवसार फटयता. देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याच्या घरांत भितर सरतोच जेजून गोळबोळ जाता तो देखलो आनीक व्हडल्यान रडटाली आनीक जायते सांगून विळापताली ती जेजून पळयली. भितर वचून जेजून म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण गोळबोळतात आनीक रडटात? चेडू चेडू मरोंक ना, तें न्हिदलां. तर जेजून म्हणलें, तें न्हिदलां, मरोंक ना. तुका कितें जाय तें तुवें उलोवपाचें. जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेदोणा तुका जाय तें उलोवपाचें. मुगेल्या उतरांचो हाल्स मिनींग काडनाकाय. हांव जात ते भाशेन तुमकां सारकी सोजमणी उकटी करून सांगता, पूण तुमकां तर डबल मिनींग तर जाता जाल्यार मुगे हेर प्रिचींग आयकाय, ना जाल्यार हेंच प्रिचींग तुमकां सांगिल्लें 24 वरां आयकाय, एक पाट आयकोन तेजो डबल मिनींग काडून सोडनाकाय. तुमकां जाय तो मिनींग घेनाकाय दुसरो. आतां हांवें कितें म्हणलें तुमकां, हांवें म्हणलां की चेडूं मरूंक ना तें न्हिदलां, आमकां जाय तो मिनींग आमी काडपाचो. आतां ओय दोळ्यांनी दिसता, जेजून चोयलां, लोकान चोयलां, तेगे पायक मॅसेज येयल्ली, कामदार मॅसेज घेवन येयल्ली, आख्खो संवसार जाणा की चेडूं मेलें म्हणून. दोतोरान रिपोर्ट दिला आसतलो, डेथ सर्टिफिकेट दिल्या आसतली, ते थिंग पावताय म्हणल्यार ओगोत आहा न्ही. तो दोतोर बोतोर येवन डेथ सर्टिफिकेट दिवन गेला आसतलो. पयलीं दोतोरा आपयताय, गोडी पाय दोतोरा फोन कोन्न, दोतोरा आपोवन तेजो फोन न्हय, दोतोरा आपोवन रेकाद दिवपा दाण गोडी पाय भायर सरलो आसतलो पयलो. आनी मागीर दोतोर बी येवन मागीर दोतोर चॅक करता म्हळ्यार गोडी चेडूं मेलें आसतलें आनी रिपोर्ट दिला, हें दिला, सर्टिफिकेट दिला आसता, डेथ सर्टिफिकेट दोतोरान मेलें म्हणून. सगळें आहा दिश्टी पडटा दोळ्यांनी, पूण तुका जाय तें तुवें उलोवपाचें. कित्याक जेजून दर एक मनशाक अधिकार दिला. जिवीत आनीक मरण मुगे जिबेचें आहा. तुका दिश्टी पडटलें जायतें, सांगतलें जायतें, तें नाकारपाचें मुगे जिबेचें आहा. म्हाका जाय तें करपाचें मुगे जिबेचें आहा. तर जेजून कितें म्हणलें, तें न्हिदलां. आनी कोण म्हणूंक शकता? फकत पवित्र. तुमी दोबराद मिनींग काण म्हणनाकाय म्हाका जाय तें जातलें, हांव म्हणटा म्हाका कोरोना पिडा लागपाची ना. पूण तूं कितें आहा, तूं पवित्र कातोलीक जालो ना. तुका गोडी कोण धाडलां आसतलें तूं हें म्हूण रे म्हणून, म्हाका कोवीड पिडा लागपाची ना, म्हाका दुयेंस कसल्याचें लागपाचें ना, जेजू म्हजो रोसना देव सोरुंडार सुमी. पूण तूं पवित्र कातोलीक आजून जालो ना. तुगेलो राग, दुसऱ्याचे दुस्मान काय सगळें आहा, पूण तूं हेंय म्हणटा. पूण कितें जातलें, तुका लागतलें लागपा ना? तुका लागतलें. कित्याक? तूं पवित्र कातोलीक जालो ना न्ही. पवित्र कातोलीक जावप म्हणल्यार कितें? सगळ्यांक भोगसप आनी माये मोगान भोंवप. तूं एक मिनटी म्हणलें सगळ्यांक भोगशिल्ली माये मोगान भोंवता म्हणून, पूण तूं अशी टी व्ही चोयता, हें चोयता, तें चोयता, सगळीं तुगे नाटकां चालू आहाय. तुज्या न्हू दोनूय दोनयांचो, दोनूय दोनयाची सेवा करपा जायना. तूं पवित्र कातोलीक राव, ना जाल्यार तुवें म्हणलें म्हणटा म्हाका कोरोना पिडा लागपाची ना. कोरोना आहा, सगळ्यांक लागता. पूण जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो, जेन्ना तूं म्हणटलो म्हाका कोरोना पिडा म्हजे लागीं सुद्दां येवपाची ना, म्हाका लागपाची ना, केशीची लागपाची ना, तेंच जातलें. पूण कितें, तूं पवित्र कातोलीक आसपाचो. जेजू पवित्र आहलो आहलो. आमकां एक्ट्स ऑफ the apostles जे मेळटा बायबलाचेर एक्ट्सांत की जेजूक देवान मागलोलो बातिजाद दिल त्या दोणा पवित्र आत्मो येयल्लो आनीक तेकाच लागून जेजू अजापां मिलाग्रो देंवचार काडीत भोंवतालो. Thank you Holi spirit. हिंगाची बंद करया, रोजार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मार्यो आनी ताजे फामिलीक स्वर्गीच्या बापा, हांव तुजे थंय जेजूच्या नांवान हें मागणें कोत्ता. फ्रांस्किना फेरांव आनी तिचे फामिलीक, जॅकलीन आनीक ताजे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनी तिचे फामिलीक, कोलेत आनीक ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनीक ताजे फामिलीक, सुकोर आनीक ताजे फामिलीक, जेसी आनीक ताजे फामिलीक, हेन्ड्री आनीक ताचे फामिलीक, पियादाद वाज आनी तिचे फामिलीक, मोऱ्यान आनीक तिचे फामिलीक, जिपोड आनीक ताजे फामिलीक, जोकी आनीक ताजे फामिलीक, क्रिस आनीक ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक सगळ्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगळ्यांची दुयेंसां बरीं कर, कोवीड दुयेंस सगळ्यांचें सोंशिल्लें पयस दवर, सगळ्यो गरजो तूं तांकां फावो कर. अल्सराचें दुयेंस, भिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, जें दुखीचें दुयेंस आहा तें कुडीचें, आख्खे कुडीचें दुखी आहा ती, हार्टाचें दुयेंस, आर्टरीज हार्टाचे ब्लॉक जाल्याय त्यो, लंग्सान उदक जालें तें, आनीक जीं तकलेन सुडलें, बुरशेलें, आवट जालें, पीस जालें, मेंटल जालें, हाल्लें, आजलें, बेर्रेलें, चिंतप नासतना कांयच्या कांय उलयताय, सोजमण नासतना कांयच्या कांय उलयताय, हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरी कर. जी शिकतात तांची मोत वाडय, गिन्यान वाडय, बऱ्या मार्क्सांनी तांकां पास पास कर. आनीक जीं काम करतात तांचो पगार वाडय, पोस्ट वाडय, धंदो तांचो वाडय, जीं धंदो करतात तांचो, जीं नवें काम सोदतात तांकां नवें काम फावो कर. जांकां कोविडाक लागून बसून दवरल्यात तांची तांच्यो कंपनी परतून चालू करून पगार वाडोवन पोस्ट वाडोवन तांकां परतून कामाचेर चडय. आनीक हीं सगळीं अजापां मिलाग्रो चोयन तांकां पवित्र जावपाक तुजो मोग, तुजी कृपा आनीक पवित्र आत्म्याचो आदार तूं तांकां फावो कर. ही सगळीं मागणी तुका करता हांव स्वर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.